हॅलो गायस, आयच्यान मागे नॉर्मल लायफ आसा ती बिजी लायफान चेंज करपा जाय कित्याक तेच फाटल्यान दोन कारणां. फर्स्ट म्हणल्यार खूब जाण भुरगीं पयले आसता तुमी आतां सेम व्लॉग करता, सेम आपणा रुटीन दाखयता. सो म्हाका कितें डिफरंट करपा जाय आनी म्हाका खबर आहा तुमी मुखार वचोन बोर जातले आनी हांवूय बी बोर जातलो तुमकां सेम सेम दाखयपाक. सो कितें म्हाका दिसता कितें चेंजीस केल्यार बरें म्हणून. आनी सेकंड म्हणल्यार हांव एक असो भुरगो जो फक्त कॉलेजी वचपाचो घरा येवपाचो, कॉलेजी वचपाचो घरा येवपाचो. ना हांव कित्याक शिकपा इंट्रस्ट घालना, ना हांव कितें काम करपाक गेल्यार थंग म्हागे मन आसना. पूण अशें न्हू की हांव कांयच शिकना, हांव सगळे पेपरां पास जाता, फक्त शिकता एग्जामी टायमार. आनी मदीं हांव केन्ना बुकां हात लायना. आनी अशें केल्यार म्हाका दिसना केन्ना हांव मागे जी सपनां चिंतली आहा ती कंप्लीट करपाक पावतलों. सो आयच्यान हांव चॅलेंज घेता, हांव मागे लायफ चेंज करतलों. ह्या चॅलेंजी भितर हांव मागे मार्क्स इम्प्रूव करतलों, तसो मागीर पर्सनॅलिटी डेव्हलप करतलों आनी कन्सिस्टंट रावपाक ट्राय करतलों. आनी ही जर्नी हांव तुमचे वांगडा शेअर करतलों. म्हाजे कडच्यान तुमी बी इन्फ्लुअन्स जाल्यार तें बी म्हाजे खातीर बरें. सो आयच्यान आमी नॉर्मल लायफ आसा ती बिजी लायफान चेंज करया. सो मेळया फाल्यां.